मुझे आज कोई बता रहा था सेंट जेवियर नाम का जो आतंकवादी था, बर्बर क्रूर शासक था, उसकी कोई स्थान है जहां पर वो मरा था। म्हळ्यार तुम्ही किती करू सोदताय? आमगे गोंयांत सगळ्यां भितर आतां बरें को हा, शांती हा सगळी, म्हळ्यार तुमी कितें कोत्ताय? आतां आमगे धर्मा भितर दुस्पट घालूंक सोदताय, म्हळ्यार झगडी करपाच्यो, सगळ्यो झगडी बिगडी करपाची आनी सगळें गोंय काबार करपाचें. कशी आहे तुमी सगळीं सजमतां? तुमी सगळीं बरी आहाय मो आनी आमी बी बरी आहाय. सो आयज व्लॉग कोन्ना हो व्हिडिओ गौतम खत्तर जो कोण गोंया येवन अगेन्स्ट सेंट फ्रांसीस झेवियर उलयन गेलो तो गोंया येताय मरे. तुमगे देवा कितें आहा तें सांगा आनी वचाय. दुसऱ्यांगे रिलीजना वयर कितें उलोवपाचें? रिलीजना पयलीं आमकां सगळ्यांक एक रिलीजन आहा. मागीर तूं कोणूय जावं, क्रिस्तांव जावं, मुस्लीम जावं, हिंदू जावं, मनीसपण, ह्युमॅनिटी हें आमगे पयलीं रिलीजन. हेंचें मनीसपण ना जाल्यार तूं मनीस न्हू आनी तूं देवालोय मनीस न्हू. दुसऱ्यांगे वायट उलोवन तुमकां कितें मेळटा? एक एकलो तुमी येताय सेंट फ्रांसीस झेवियराची उलयताय वयताय, तुमी कितें सजमताय? गोंया सवाय गोंयचो लोक सवाय, गोंयचो लोक ओगी रावताय मो तुमकां जाय तें उलोवपाक तुमच्यान जायना न्हू. तो म्हणटो गोंयची सायबा किडी पडलाय मो, तूं चोवपाक गेलो तेका किडी पडलाय काय नाही ते? तूं जल्मलो तरी चूक? तो टॅररिस्ट म्हणटा. तुगे घराची बॉम्ब घायलो, तुगे फॅमिलीची बॉम्ब घायलो, कोणाची बॉम्ब घायलो तेणें? तूं येता तशें करून उलोवपाक कित्याक तुमकां रिलीजना मदें दुस्पट घालपाक सारकी उमेद आहा? मे बी तुमकां नाका आसतलें क्रिस्तांव रिलीजन आनी वाडलोलें. आमी तुमगे हितून पडनाय, आमी रिस्पेक्ट कोत्ताय सगळे रिलीजना. सो तुमी बी आमगे रिलीजना रिस्पेक्ट कराय. आमगे इस्कला आमकां शिकयताय न्हू इक्वॉलिटी, जात, धर्म, कास्ट कांयच लागना मो. जाल्यार हे व्हडलो मनीस, शिकलो मनीस अशें करून कित्याक उलयताय? आमगे फुडली जनरेशन जें येतलें तांकां आमी कितें सांगपाक सोदताय काय? लायक रिलीजना मदें डिस्पोट केलें म्हणून तुमगेलें रिलीजन व्हडलें दुसऱ्यांगे रिलीजन धाकलें ना, तशें करून जायना. आयज आख्खो सोशल मिडियाचेर बोवाळ आहा. फकत क्रिस्तांव उलयनाय, हिंदू, मुस्लीम सगळ्या हूंय ना हूंय दूख जाला. सो ह्या मनशा बेगीनूच धरपा जायो आनी जेलीन घालपा जायो एनी हाव. कित्याक आमी आमगे क्रिस्तांव पाद्रीन मातशें कितें म्हणलें जाल्यार पासून ते सेन्सा म्हणनाय, ते सर्मांव सांगता आसतना ते आपणागे सांगताय. सांगता आसतना पासून तांकां कितें येदेशें आयकूं येलें जाल्यार पासून तुमी आमगे फादरां व्हरून जेलीन घालताय. जाल्यार ह्या मनशा कित्याक जेलीन घायलो ना? हो मनीस हूंय आहा, कित्याक तेन्ना तेन्ना स्टॉप केलो ना, दवरलो ना? आमी क्रिस्तांव आहलोलो थिंगा आयकलो कोण बसून, तुमकां खबर आसतली कोण तो. तेणें सपोज तेका स्टॉप केलो जाल्यार कोण आनी उलोवपाक पावनासलेलो. तुवें तेका स्टॉप केलो जाल्यार सगळ्या लोकांक कळटा आसलेलें, त्या उलयता त्या मनशाक कळटा आसलेलें तुगे भावार्थ कितली स्ट्रॉंग तो. आनी म्हाका दिसना हेच्या फुडें आनी कोण उलयता आसलो मो. तुमकां कितें मेळटा दुसऱ्यांगे अगेन्स्ट उलोवन, रिलीजना वयर उलोवन? असो जाल्यार कितलो हिंगा बोवाळ जाल्लो आहा सिलिंडरां लागून. कितलीं रेस्टॉरंटां, हॉटलां बंद पडलो आहाय ह्या वरां लागून. जायतें कितें गोंयांकूय इफेक्ट जाला. आमगे भाव भयण जीं भायर आहाय ती पासून मातशें भिलो आहाय ह्या वरां लागून. तरी पूण देवागे नांव घेवन ती फुडें वयताय. आनी तुमी कांय तुमकां मेळना म्हूण तुमी रिलीजना मदीं डिस्पोट घालताय. प्लीज स्टॉप करचें. पुरो चड जाल्लें एकदम. आनी गोंयकार ओगी रावलो ना. सोशल मिडियाचेर कितलो आवाज जालो तो तुमी चोयला आसतलो. गोंयकार ओगी रावलो ना
सेंट फ्रांसीस झेवियरा मानताय तोय लोक जो कोण हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम तोय लोक ओगी रावलो ना आनी ओगी बसपाची बीन नाय आमी करून करून तुमगे चड जालें पयलीं तो DNA टेस्ट करून जाय म्हणटालो तेगे पयलीं DNA टेस्ट करून जाय आसलो तेजी पांय कितले ते पयलीं सद्या सो प्लीज स्टॉप चड जालें एकदम चड जालें आयज सोशल मिडियाची सगळी बोवाळ तोच आनी आसूंकू जायो करूंकू जायो दाखोवंक जाय आमी सेंट फ्रांसीस झेवियरा भक्ती जी आहाय ती आजून जिते आहाय मो मेलो नाय मो न्हिदलो नाय मो जागे आहाय मो सगळो चोयताय मो आनी आवाज उबारताय मो सो हिंगासून हांव व्हिडिओ एंड करता चलो बाय टेक केअर मोगासून हाय फ्रेंड्स केशी आहाय तुमी सगळीं सोदमाचो सगळीं बरें आहाय आनी आमी बरें आहाय सगळीं बरीं आहाय पूण दुकां आहाय कित्या ह्या दिसांनी हो व्हिडिओ एक व्हायरल जाला सामको व्हिडिओ व्हायरल वास्को व्हायरल जाला आमगेल्या गोंयां आमची गोंयां कितें सेंट फ्रांसीस झेवियरा टेररिस्ट म्हणलो देवा आमगे अपमान केलो देवाक सगळे गोंयकार लोक सगळे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सगळे एकवटान आहाय तुम कित्या फूट घालून सोदताय म्हाका सांगचो या आनी हे येताय ते खंयचे कोण भायली येन आमगे गोंयां फूट घालून सोदताय तुमकां कोण हाडटाय तुमकां आडोवपी कोण ना रे बाबा आडोवपी कोण ना येयले तुमी कितें तुमगे देवा सांगो येयले सांगाय काबार कोराय हे तें तुम कितें तुम कितें देवा कितें सांगो येयलो चोय तुमी देवा हर ते बरें ते सांगाय न्हू कितें करूं सोदताय तुमी म्हळ्यार दुसऱ्या देवा सांगपाचें आनी आमगे देव बरो तुमगे देव वायट अशें म्हणून सोदताय अरे बाबा सगळ्यां देव एकूच सगळ्यां देव एकूच म्हळ्यार तो आमगे गोंय साहेब म्हणटा तो एक सेंट सांत म्हूण मानताय आमी तेका सांत तो आमगे गोंयचो शरीर को कीड़े लग गए सेंट जेवियर की ना आत्मा बची ना शरीर बचा उसकी आनी तेणी स्पीच चालू केली तेणी कितें म्हणलें गोंय साहेब टेररिस्ट हुंय हा आनी तेगे सामकी आडबीड आहाय हुंय हा आनी तुगे नांव कितें सांगलें तुवें गौतम खत्तर हुंय खत्तर का फातोर रे हातोर हा आनी आमगे देवा किडी पडले हुंय किडे हय तू केन्ना येयलो रे गोंय केन्ना येवन चोयल तूं केन्ना येवन चोयल रे आमगे देवा आमगे देव जेन्ना मेलोलो आहा तेसो कूड आहा तेजी हा आहा तेशी कूड आहा किडी पडली म्हूण सांगता हाड म्हूण सांगता हा तुजी पांयच्या हाडा सोप कोन पी रे पांयच्या हाडा सोप कोन पी तेन्ना येता तुका बुद्धी गोंयची बद्दल कितें उलोवपा जाय आनी कितें ना तें तो पांयच्या हाडांक सोप करून पी मरे आनी तेन्ना तुका कळटलें आमगे गोंयचे बद्दल कितें उलोवपा जाय बरें आनी कितें ना तें तेन्ना कळटो तुका म्हळ्यार तुमी कितें करूं सोदताय आमगे गोंयान सगळ्यां भितर आतां बरें को आहा शांती आहा सगळी म्हळ्यार तुमी कितें कोत्ताय आतां आमगे धर्मा भितर दुस्पट घालूंक सोदताय म्हळ्यार झगडी करपाच्यो सगळ्यो झगडी बिगडी करपाची आनी सगळें गोंय काबार करपाचें ल्हान ल्हान भुरग्यां जीव घेवपाचे सगळ्या मारपाचें काबार करपाचें अशें म्हणून करूं सोदताय तुमी म्हळ्यार दुस्पट घालूंक सोदताय आमचे धर्मा भितर मातशें कितें जालें म्हणटरी कोण कोणा म्हणलें म्हणटरी आमी कितें करतले मागीर झगडी करतली आनी सगळें काबार गोंय काबार म्हळ्यार कितें तुमी भायले येयाय आनी गोंय आमगे काबार करूं सोदताय अशें तुमगे एक मोटीव तुमी येयले तुमगे मिन्स देवा सांगपा अरे कितें देवा सांगता बरें कोण कितें सांग न्हू देवाचें खबऱ्यो देवा कितें सांगो येयलें न्हू तुमी देवा सांग दुसऱ्या सांताची खबरी तुमी बाबा कित्या सांगताय हा हेशें तेशें हा तुमी सांगो येयले बरें कोण सांगाय वसाय मरे हा गोंय साहेब मोदें केसो येयलो गोंय साहेबा केसो हाडलो तुमी आमगेले म्हळ्यार तूं आतां गोंय येयलो म्हणटरी आमगे गोंय साहेब म्हणटलो म्हळ्यार आनी खंय गेलो म्हणटरी तूं आनी कोणा देवा नांव सांगतलो अशें करून म्हळ्यार तुका सगळे लोकांनी ओगी रावपाचें सगळे लोकांनी ओगी रावपाचें म्हळ्यार दुसरी आमगे गोंय येयलो म्हणटरी आतां तूं गोंय साहेबा हांगा गेल तुवें आनी दुसऱ्या गेलो म्हणटरी म्हळ्यार तुमी आपल्यागे हें करून आपल्यागे बोल्स भरूं सोदताय म्हळ्यार अशें करून देवा खबरी सांगपाच्यो बऱ्यो वायट सांगपाच्यो आनी आपल्या बोल्स भरपाचें अशें करूं सोदताय तुमी न्हू आनी थिंग आयकलां तुमी आयकलां लोक ताळी मारताय ताळयो म्हळ्यार म्हाका दिसता ते आनी गोंयकार लोक न्हू ते बाबा ते भायले येयलो ताळी मारूं कोण दिसता हाडलोले भायले म्हळ्यार तूं आपूण कितें 4 उतरां सांगतलो आनी तुमी ताळी माराय अशें तेंकां हाडलोले भायल्या लोकांक ताळी मारूं
आता तिंका अशें दुसरे गांवांनी कोण मेले म्हणटरी रोडो हाडटाय भायले बिले हाडटाय ते भाशेन हिंग कशें आतां प्रोग्राम बरो वचोंक जाय म्हण बेश्टे लोकांक हाडटाय ऑडियन्स हाडटाय ते भाशेन तें ताळी मारूंक ताळी मारल्यो त्यो जाल्यो पूण थिंगा आमी व्हडले मनीस बसलोले स्टेजीर व्हडले मनीस बसलोले तेणे सान फ्रांसीस टेररिस्ट म्हणटा चापको कोणें स्टॉप करूं ना ताका कोणें स्टॉप करूं ना तेणे मुखार पावन जालें म्हणटरी कोणें एक बायल धांवलेली आनी सांगलें बाबा स्टॉप करूं म्हळ्यार पयलीं बरें दिसलें न्हू आयकोंक कोणाक कितें सांगता म्हणल्यार सामकें बरें दिसता आयकोन न्हू आतां तीच 2 उतरां सर तुजे सांगलो जाल्यार तूं ओगी रावता आसलो न्हू आनी तुमी जाणें आमी डिसेंबरा 3 तारखेर आमी सगळीं फेस्ताक वयताय वो तेज्या पयलीं बी नोयेना वयताय नोयेना इन एडवान्स कितलो लोक येता कोट्यांनी देवा मानताय सांत म्हणून आनी हे भायले कोण दुसरे इस्टेटीचे मनीस येन ताका टेररिस्ट म्हणटाय कितले दूख जावपाचें आमगे देवा टेररिस्ट म्हणटाय म्हणून म्हळ्यार मनीस एक टेररिस्ट आसलोले आतां देवाकूय सोडना देवूय जालो टेररिस्ट रे बाबा देवू आर्म घेवन भोंवतालो टेररिस्ट जालो हय देव पासून टेररिस्ट जालो मनीस जाताले टेररिस्ट मनीस आमी हे मनीस आयचो हे सगळे टेररिस्ट जाता पूण देव पासून टेररिस्ट जालो देव पासून आर्म घेवन भोंवता तुमी कितें जाणाय देव पासून टेररिस्ट जालो चोय देवा खूंय पावयलो तो सारको हे सगळें म्हणून तुका मेळपा कितें मेळपा आहा तुका म्हाका दिसता मेळपा बी आसतलें कितें मेळटा आसतलें तें मेळटा आसतलें पूण तुका तेका लागून तूं हें टेररिस्ट आनी फेररिस्ट केलां आं आमी क्रिस्तांव बरें शांतिकायेन आहाय शांतिकायेन कोणाय तूं मिस्कुटी पडपी न्हू आमी कोणा मिस्कुटी आमी पडपी न्हू एश कोन्न तुमी कोण भायले येता आनी हें केलें म्हणटरी आमी मागीर चाळवताय आतां समज तेंच आमी तर तुमगे देवा एश कोन्न म्हळ्यार म्हणलोलें जाल्यार तूं ओगी रावता आसलो पूण आसूं रे आमगे गोंयचे साहेब चोयन घेतो तुका सगळे लोक आमी चाळोवन पडलो आहाय तुमकां खबर आहा गोंयचे लोक आख्खो लोक चाळोवन पडलो आहा आनी गोंयचे साहेब दाखयतो तुका कितें तेन्ना कळटलें खरो कोण टेररिस्ट तो तूं काय तुजो पाय तो